Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. एका म्हयन्यात टोटल शिरोडा मतदारसंघात मगो पक्ष कितें हें आमी दाखोवन दिलें आनी एका म्हयन्या भितर संबंद हातूंत निवळ ठिकाणी तुमकां दिल्ली दिसपाक पडटलें आनी म्हाका खूब आनंद जाता कारण आज इल्ल्याशा टायमा भितर तुमी जे लोक आयले त्या बद्दल सामके आनंद जाता. परत आमी येता ती मिटींग तुमच्या मुखार दवरतले येता त्या म्हयन्यात. उलोवपाचें खूब आसा, खूब विशय आसा, कारण आमी 23 तारखे परत मिटींग दवरूंक पळयता. ती मिटींग जाल्या नंतर नक्कीच हांव स्वता हाजेर डिसिजन घेतलो. त्या नंतर 29 तारखे आमी सादारण दुसरी परत तिसरी घेतले आनी त्या नंतर एक एक आतां आमच्या महिला मोर्चाचो हांणी म्हटलां की 210 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मेळपाक जाय आनी I am ready. येता त्या 15 दिसांक ह्या 210 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक इंडिविज्युअली हांव मेळटलो, इंडिविज्युअली मेळटलो. आमी सत्तेर नाशिल्ले, स्टील आमचे कडेन जें जाता तें आमी केलां आनी आमी करीत रावतले. दुसरें म्हाजें सांगपाचें तुमकां इतलेंच की हांव एक मगो पक्षाचो सदस्य आसा. हांव तेंचे जे कितें कार्यकारिणी जावं कितें सांगता तेका हांव बांदील आसा आनी जशें म्हाका सरान सांगलां की तूं फुडें वचून काम कर, हांव तुजे फाटल्यान सदांच आसतलो आनी त्या शब्दा प्रमाणे हांव म्हाजें काम करीत येयल्लो आसा. सुदिनान मडकय मतदारसंघातल्या दुर्बाट WRD खात्या सकल राखणे वणत बांदपाचें काम सुरू केलां. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. गेल्या पावसांत हांगा एक धड कोसळ्ळी आनी ही धड कोसळिल्ले कामाची सुरवात आज वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा मार्फत मंत्री बाब नेरीन पास केल्ल्यान आनी त्याच प्रमाणे वॉटर रिसोर्स इंजिनियरांनी हातभार लायिल्ल्यान ते कामाची सुरवात आमी केल्ली आसा. स्प्रिंकलर बसोवपा खातीर ज्यो सरकारी योजना आसा आनी आमचे माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्यो ज्यो योजना आसा तातूंतल्यान तांकां स्प्रिंकलर बसोवपा खातीर हातभार लायतले आनी हें जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या काही दिसांत जे शेतीचें उत्पन्न कमी जालां, कुळागराचें उत्पन्न कमी जालां, काजूचें उत्पन्न कमी जालां, तातूंत भर पडटली ह्या बद्दल दुबाव ना.